आणि दुसऱ्याची आयकुपाची वायट आयकुपाची गरज आसा. तुवें एक खंयचें तरी प्रेजेंटेशन केलें, ड्रामा केलो. तुजें बरेंच जातलें, 100% बरें जालें. तुजो एक मनीस सांगतलो तुका जो तुजो खरो बरो मागपी. कौशल हे तुजो सीन मरे हो तुजो त्या टायमार मरे तितलें बरें जालें ना. हे तुजें मातशें मायनस आहा. 10 जाण म्हाका सांगता तूं बरें जालें, तूं एकटोच शाणो मरे म्हाका 11वो सांगता वायट सांगता आपलें. एक्चुअली 11वो सांगता पळय तो तुजे बऱ्या खातीर सांगता. तो पॉयंट तुवें इम्प्रुवमेंट करपाची गरज आसा. आत्मसात करपाची गरज आसा आनी तोच एक्टर खंय तरी डेव्हलप जाता. पूण वायट सांगता तें तेजे मनार घेवचें न्हू, तेजें इम्प्लिमेंट करचें आनी बरें सांगता पळय ते घेवचेच. पूण ते बरें सांगलें पूण पाका लावन उडचेच म्हणून. सो आनी एक मेन प्रश्न एकदा येता की आमी खंयसर मुलाखत दिवपाक वयता, खंयसर फिल्डान वयता, तेन्ना आजकाल एक ट्रेंड जाला की तुजे फॉलोवर्स इतले आसात जाल्यार तेका आमी आफोया. कारण तुजे फॉलोवर्सांक पळोवन आमकां एक्स्ट्रा व्ह्यूज गावतले. रायट. तुज्या थ्रू म्हाका गावतले, तुज्यात इंटरेस्ट नासता म्हाका. नासता. सो हेका तुमी कशे दृश्टीन पळयता? जेन्ना तुजो म्हाका मेसेज येयलो मेसेजाचेर आमच्या फेसबुकाचेर फेसबूक मेसेंजराचेर, कौशलाचो म्हाका मेसेज कित्याक येयलो. कौशल आयज बरे बरे इंटरव्यू घेता. तुवें म्हटलें एक्स सीएमाची घेतली, सेंट्रल कोणाच्या आमच्या मिनिस्टराची तेजी घेतली, बाकी फिल्डान. हांवें म्हटलें अशें कितें काम केलां, म्हाजे फॉलोवर्स वाडले कांय ना आनी हेणें तर म्हाका कित्याक आपयलो, म्हाका कित्याक तरी ब्रॉडकास्ट करुया अशें म्हटलें. हांवें तुका मागीर ओके म्हटलें, चल करुया आनी डेट फायनल जाली. पूण हालींच म्हाका अशें फील येतालें की बाबा तुजे फॉलोवर्स आसत जाल्यार तुका काम मेळटा, फॉलोवर्स आसत जाल्यार तुजे इंटरव्यू जाता. हे तुवें कॉन्सेप्ट म्हाजो मायंडसेट म्हाजो तुवें कट केलो अशें म्हाका दिसलें. आनी हितून हेजी आमच्या सपोज कौशल आयज हें करता, म्हाजी तर एक 1 मिलियन फॉलोवर्स आसा, जाल्यार त्याच मनशाक धरून तर कौशल काम करता जाल्यार कौशल्याचो मायंडसेट असो आहा की आपणें एक शूट हेच्या वांगडा केलो, 1 मिलियनर व्ह्यू आहा तेच्या वांगडा जर शूट केलो, ब्रॉडकास्ट केलो जाल्यार तेका त्या मनशा कडेन इंट्रस्ट ना. तेजे फॉलोवर्स आहा पळय, तेजे कडेन खूब इंट्रस्ट आसा आनी तेजेसून तेजो रीच आनीक मिलियनरा कडेन पावतलो, इझी वे पावतलो. पूण तो व्हेरएज तेजें तें काम त्या फिल्डान करता, तेजो तो विचार करिना. म्हाका तेजे फॉलोवर्सा पेक्षा तेजें रियल काम कितें चलता हेजो विचार तुवें केला म्हाज्या बद्दल. म्हाजें रियल काम पळोवन. तशें प्रत्येक जाणा तर करीत जाल्यार खरी गजाल आनी पडटा सारकी गजाल आसा. पण एक पळोवंक गेल्यार सर जाल्यार आजकाल तेजेरूच चलता न्ही एक्चुअली. तुमी खंयची एक मिडिया खंयची ओपन करून प्लॅटफॉर्म पळया. तेजे फॉलोवर्स आसा तांकां खंय तरी आपयले वयतले प्लॅटफॉर्मार, तेजेर इंटरव्यू घेतली वयतली किंवा जे कितें आहा. तुका खंयसर जज म्हणून सुद्दां आपयता जाल्यार आजकाल आमी खूब प्रोग्रामांक सुद्दां पळयला की ते कोण बसलेले आसा, कोण हसपाक येता, कोण बसला. बसल्या. खरें हांसपा सारकी गजाल आहा ती कित्याक हांव नाटकान फिल्डान काम करता, एक्टींग फिल्डान काम करता आनी म्हाका कोणे तरी आपयलो चल तूं डान्स आसा जावं क्लासिकल सिंगींग कॉम्पिटिशनान थंय म्हाका जजीस म्हणून आसा. कित्याक म्हाजे मिलियनियर्स व्ह्यू आसा म्हणून हांव थंय वचोन बसप ही म्हाजी मुर्खपणां. कित्याक हांव एक्टींग फिल्डान काम करता. ड्रामा, मोनोलॉग म्हण जावं फॅन्सी ड्रेस म्हण, ह्या हितून हांव जजमेंट करूं शकता. पूण थंय व्हेरएज तूं संगिताच्या हितून मागीर खंय पाककला स्पर्धा म्हणजे जेवणाचे कितें पदार्थ केला आनी थंय म्हाजे डायरेक्टराचें एक्टिंगाचें कितें काम आसा. थंय तुका शेफूच जाय खंयच्या तरी हेजो शेफूच जाय पडलो. बरें क्लासिकल सिंगींग थंय त्याच डिविजनाचो आसता. पूण आतां तें ना. आतां रील मास्टर अशें जाल्या की तेंकां हांव नांवां घेयना कोणाची, पूण जेंच्यांनी करचें न्हू, करता जाल्यार तेंच्यांनी कमी करचें. कित्याक बाबा तूं त्या फिल्डान ना जाल्यार त्या फिल्डान तूं कितें जज करतलो. हेजेर तुजेर कांय जायना. तुजें काम वाडटलें, तुजे फॉलोवर्स वाडटले. पूण जें कॉम्पिटिशन आसा पळय, ज्या कॉम्पिटिशनान पार्टिसिपेट कोण करता पळय, तेजेर अन्याय जातलो. तूं तेंकां जज सारको करूंक शकचो ना. फाल्यां सकाळीं नंबर 3 चेर आसा पळय, तो एक्चुअली नंबर 1 आसतलो कॅपेबल, पूण तेजो मोरल डावन जातलो. एकट्याक प्रायज मेळोवंकूच ना. तो कॅलिबराचेर आसतलो की तो नंबर 1 येवपाक. पूण तुज्या मुर्खपणाच्या गजालीन तो फसतलो आसता. आपल्या स्वार्था खातीर दुसऱ्यांक त्रासान घालचें न्हू. हें तरी म्हाजें एक क्लियर मत आसा आनी हांव क्लियर उलयतां. म्हाका कोणाचो भंय ना कांय ना. आनी दुसऱ्या कडेन हांवूय एक तुमकां सांगपाक सोदता की फॉलोवर्स वाडोवपाक सुद्दां मेहनत तितली लागतातूच. लागता आनी गरजेचें आसा. तूं फॉलोवर्स केन्ना वाडयता जेन्ना तुजें कंटेंट बरें आसता. तूं कितें कसले विशयाचेर काम करता तेन्ना तुजो ऑब्वियसली फॉलोवर्स वाडटले. फॉलोवर्स तुजे वाडटले, तुज्या कामाचेर वाडटले. तुजेर वाचून हेजो तुजे
फेस कट पळोवन, तुजे फायनान्शियल स्टँडर्ड पळोवन तुजें वाडचें ना. तुजो कंटेंट कितें आसा, कंटेंट खरोच बरो आसा जाल्यार तुजे फॉलोअर्स वाडटले, तुजे जेन्युइन फॉलोअर्स आसतले आनी ते फॉलोअर्स तुका खंयच्या तरी वायट कामाक जावं तुज्या बॅड टायमार तुका ते पावोवंक शकता. ते फॉलोअर्स आसपाची खूब गरज आसा. सर एक असो जर प्रश्न तुमकां केलो जाल्यार एक बेस्ट एक्टर जावपा खातीर 5 क्वॉलिटी तुमी सांगा की हे आसपाकूच जाय त्या भुरग्या मदीं किंवा त्या मनशा मदीं. मनशा मदीं तो खरो मनीस आसपाक जाय. मनीस म्हटल्यार तेका इमोशन कळपाक जाय, म्हणजे वेरियस इमोशनल लेवल्स आहा पळय ते कळपाक जाय. तो प्रामाणीक आसपाक जाय आपल्या कामा बद्दल. डेडिकेशन आसपाक जाय ताचें. मेहनत गरजेची आसा आनी तेजें पेशन्स. तेका आपल्याक हेंच करपाक जाय जाल्यार तो त्या लेवल पर्यंत पावूंक शकता. तेजें हार्ड वर्क आसात त्या लेवलाचेर पावूंक शकता. अशें म्हाका बेश्टेच दुसरो करता म्हणून आपूण करप ही गजाल न्हू. थिएटरान एक थिएटर आसा आनी एक सिरियस थिएटर आहा. सिरियस थिएटर करतलो जाल्यार ते तुका गरजूच आसा आनी दुसऱ्याचें आयकुपाची वायट आयकुपाची गरज आसा. तुवें एक खंयचें तरी प्रेजेंटेशन केलें, ड्रामा केलो, तुजें बरेंच जातलें, 100% बरें जालें. तितूंतलो एक मनीस सांगतलो तुका जो तुजो खरो बरो मागपी, कौशल हे तुजो सीन मरे हो तुजो त्या टायमार मरे तितलें बरें जालें ना. हें तुजें मातशें मायनस आहा. 10 जाण म्हाका सांगता तूं बरें जालें, तूं एकटोच शाणो मरे म्हाका 11वो सांगता वायट सांगता आपलें. एक्चुअली 11वो सांगता पळय तो तुज्या बऱ्या खातीर सांगता. तो पॉयंट तुवें इम्प्रुवमेंट करपाची गरज आसा, आत्मसात करपाची गरज आसा आनी तोच एक्टर खंय तरी डेवलप जाता. पूण वायट सांगता तें तेजे मनार घेवचें न्हू, तेजें इम्प्लिमेंट करचें आनी बरें सांगता पळय ते घेवचेच, पूण ते बरें सांगलें पूण पाका लावन उडचे न्हू अशें म्हाका म्हटल्यार दिसता. प्रॉब्लेमा बरोबर कोण सोल्युशन सांगता तेजें आयकचें. फक्त प्रॉब्लेमाच सांगता ते हें ना. ना. सर एक मे बी म्हाका टेक्निकली हो प्रश्न रॉंग जावपाक शकता. अशें म्हाका खूब वेगळे पेरंट्स विचारता, तुमी दादले मनीस, तुमकां काम चड कितें आसा, तुमी कितली मेहनत भायर करपाक शकता, खंयच्याय फिल्डान करपाक शकता. आमकां ल्हान भुरगीं आसा, आमकां भुरग्यांक सांबाळचें पडटा, हें तें आसता गजाली. सो आमी कशी ग्रो जावप, आमी खंयच्या फिल्डांनी कशें वचप? कोण कितें म्हणटा तूं? थोडे पेरंट्सांचे सर म्हाका अशे प्रश्न आसात, की तुमकां भायर गजाली करपाक इझी पडटा, चेड्यांक इझी पडटा सगळ्यो गजाली. पण एक चेडवांक तुका कितें खबर कितले त्रास आसता, आमकां धाकटी भुरगीं आसा. भुरग्यांक सांबाळपी कोण ना. सो आमकां ग्रो जावपाक जाय, पूण आमी कशी ग्रो जावप? ह्या टायमार म्हाका तर अशें दिसता तुजें इंट्रस्ट लेवल कितलो पर्यंत आसा आनी तूं कसो तेका तुजें फॅमिली लायफ पळोवन जावं तुजी ह्या टायमार तुका आतां भुरगां ऑब्वियसली सपोज एक बायल धर, तिका नाटकान येवपाची गरज आसा आनी कसले तरी फिल्डान येवपाची गरज आसा जाल्यार तिका खरेंच इंट्रस्ट आसा जाल्यार तेका सपोर्ट कोणें करचो पडलो? मिस्टरान, तुज्या फॅमिलीन. त्या टायमार त्या सर्टन टायमार जर तिका सपोर्ट मेळ्ळो कोणाचो फॅमिलीचो जाल्यार ती भायर येवं शकता, कितें करूं शकता. आनी म्हाका दिसता हितून सपोर्ट फॅमिलीचो आसपाक गरज आसा. म्युच्युअल अंडरस्टँडींग गरज आसा आनी तेंकां दिसपाक जाय की आपली बायल, आपली सून, आपली चेडूं आयज खंय तरी गेल्या उपरांत वाव आसा. आयज चेडवां खंयच अस्तुरी खंयच फाटीं उरोन आनी उरची न्ही अशें म्हाजें तरी मत. तेंकां आमी म्हणटा दादले आनी चेडवां बायलां एका वांगडा पावलार पावल मारता, पूण एकदां प्रॅक्टिकली खुबश्यो गजाली जायना. फाटीं ओडपी खूब आसता आरे कितें करतलें बायल मनीस ती, चेडूं तें कितें नाटकांनी करून कितें करपाचें आसा. पूण ती गजाल वायट. सपोज कोण करता जाल्यार तेंच्यांनी करचें न्हू, मुखार हाडचें, सपोर्ट करचो अशें म्हाका दिसता. सर आनी एकेदा अशेंय पळयलां आसतलें तुमी की नॉर्मली आमी समाजान अशें आयकता, एक दादलो मनीस रातचो 12ंक 1 सुद्दां येयलो तेका चड तोखणाय पडना. पण बायल मनीस जर नाटकाची प्रॅक्टीस करतकच किंवा खंयचें आपलें काम करतकच जर लेट जाता घरा कडेन येवपाक आनी तेका खूब तोखणाय आयकचें पडटा. त्या टायमार कितें करचें त्या टॉन्ट आयकचें पडटा म्हणजे तूं वायट आयकचें पडटा. त्या टायमार एक तर तुजें मायंड सेट तूं खंयच्या फॅमिली वांगडा रावता आनी तेंचे फॅमिलीचें कितें आनी त्या फॅमिलीन तेका सपोर्ट करपा ती सेम गजाल. ते आपूण बाबा ते नाटकांनी काम करता जाल्यार आनी खंय तरी हॉटेलान काम करता जाल्यार कॉन्फिडन्स आपलो विश्वास त्या बायलाचेर चेडवाचेर आसपाक जाय ही मेन गरजेचो. आनी ते सपोर्ट करूं शकता. आसता थोडे पूण अशें न्हू की आपूण नाटकाक वयता 12ंक रिहर्सल सोंपली आनी तूं पावतलें 2 म्हणजे 2 वरां तूं आनी खंय तरी टायम वेस्ट करतलें. त्या टायमार त्यो गजाली बिल्ड आनी लोकांचें मायंड सेट जाल्लें आसा. आरे
अशें कितें रॉंग वचूं शकता. पूण त्या टायमार आपल्याच कामाचें प्रामाणीकपण ठेवप. 12 रिहर्सल जावं 10 रिहर्सल सोंपली जाल्यार आपूण डायरेक्ट घरा पावतले. सर एकदा तुमकां केन्ना अशें दिसलां की आतां गोव्यान सुद्दां पळयत जाल्यार खूब जाणां डायरेक्टर आसात. तुमच्याकून वयरूय आसतले सकयलूय आसतले. तुमकां कितें दिसलें की आपल्या हितूर खूब जाणांचें कॉम्पिटिशन येयलें मरे, तर आपूण कसो सर्वायवल जातलो हितूर हेंच्या मदीं? आपूण कितें अपडेशन हाडटलो अशें कितें जालां केन्ना? काय तुमी त्या टायमार कशे अपडेट जाता? अपडेट म्हटल्यार म्हाका खुबशे आहा डायरेक्टर, पूण हांवें जितले डायरेक्टर पळयल्या, बरे पळयल्या, कमी आहा ते पळयल्या. हांव वायट कांय उलयना आनी बरें कांय उलयना. इन सेन्स म्हटल्यार कितें, जे करिना तेंचे हांव वायटूय उलोवंक शकना, जो करता तेंचे हांव बरें उलोवंक शकना. हांव फक्त शिकता. ते कितले पर्यंत आसा, कितें करता, ते आपल्या एका नाटकाक ट्रिटमेंट वेगळे तरेन कशी दिता, कित्याक दिता, आनी ते अमक्याच डायरेक्टराचें नाटक आयज कितल्या लेवल पर्यंत चलता, कित्याक चलता, तें हांव शिकत आसता. प्रत्येक प्रोडक्शनान हांव तें शिकता, इम्प्लिमेंट करता, तेंचे कडेन डिस्कस करता. खुबशे म्हाजे बरे डायरेक्टर फ्रेंड आसा, वांगडचे आसा. शेअर करता, व्यू शेअर करता, समजून घेता. आनी म्हाका तरी दिसना हांवें खंयच्याच एक्टरा बद्दल, डायरेक्टरा बद्दल आजून अशें वायट जावं म्हाका आरे तो करता, तो फुडें पावतलो, हांव फाटीं उरता, हांवें विचार करूंक ना. कित्याक म्हाका खबर आसा म्हाजें काम कितें आसा. आयज हांव ह्या लेवलाचेर जाल्यार फाल्यां त्या लेवलाचेर पावतलो. हाजी मेहनत. बेश्टे करपाक जाय म्हणून करून अर्थ ना आनी मजा ना त्या हितून. तर अशा खंयच्याय गजाली खातीर कॉम्पिटिशन इतलें आसतना सुद्दां तुमी ह्या फिल्डान टिकोवन रावला. डायरेक्टर किंवा एक्टर म्हणून टिकोवन रावल्ले आसा. अशी खंयची गजाल तुमकां आडोन दवरता, की त्या गजाली खातीर तुमी आसा? जे थोडेच मोजकेच आसा ते फाटीं ओडटा. फाटल्यान उलयता आनी त्यो गजाली तुज्या कानार पडटा पळय, तेच लोक म्हाका फुडें वचपाक ताकत आसात. तेंच्या खातीर हांव फुडें वयता अशें म्हाका दिसता. थोडे तुमी सांगपाक शकता एक्झाम्पला थ्रू? एक्झाम्पल अशें ना, नांव हांव घेवंक शकना. पूण म्हणटा अरे हेजें प्रोडक्शन, हेजें कितें नाटक कितें खास आसा. वेरएज म्हाका बरेच म्हाज्या प्रोडक्शना बद्दल सांगपी आसा, उलोवपी आसा, म्हाज्या डिरेक्शनाचेर उलोवन ते सांगता, तोंड उडोवन सांगता, नितीन हें मातशें अशें जावंक जाय आसलें. हांव एक्सेप्ट करता, हय तें थंय जावंक जाय आसलें. ना हें अशें तुवें कित्याक करूं ना, हांव तांकां एक्सप्लेन करता, हें अशें हांवें कित्याक करूं ना, कारण कितें. वेरएज थोडे आसा आरे अडीच आसता फाटल्यान त्यो गजाली तुका थोडेच गोंय म्हणटा धाकटें आसा, थोडे त्याच सर्कलान आहा, त्यो गजाली कळटा आनी ते ओडपी आसा पळय, फाटीं ओडपी, तेंच्याच खातीर हांव फुडें वयता अशें म्हाका तरी दिसता. आनी अशे ओडपी म्हाका खूब जाण जावचे म्हाज्या खातीर फुडें वचपाक. म्हणजे तेंची स्ट्रेंथ घेवन तुमी फुडें फुडें वयता. वयता, फुडें वयता. तर अशे खंयचे गजाली आहा जे एक्चुअली प्रत्येक भुरग्यान फॉलो करपाक जाय, जेन्ना कॉलेजीन आसतना किंवा स्कुलान आसतना, जेणे करून तांकां फुडें खंयच्याय फिल्डान वचून तांकां हेल्प पडटली? रिडींग, वेगवेगळे गजाली तेंचेर पळोवपाक जाय, आयकोपाक जाय. आतां मोबायलाचो इतलो बरो वापर करूं शकता आमी. एक खंयचे तरी खुबशे एप्स आसा, तेजेर तुका स्टोरी कोण तरी सांगता, नरेट करता, तें आयकूंक मेळटा, वाचूंक मेळटा तुका. रिडींग सपोज तुका वाचपाक टायम ना जाल्यार तूं ट्रॅव्हल करतना तूं तें कानान गुड्ड्यो घालपाच्यो, आयकूंक शकता. खुबश्यो गजाली तूं आयकत रावत, वाचीत रावत न्हू त्यो गजाली, पळयत रावत जाल्यार तूं शिकोवपाक तें फायदो. प्रत्येक कसल्या हेजेर न्हू, कसल्या तरी टॉपिकाचेर तुवें कितें तरी आयकलें, जावं कुकिंगाचेर कितें आसलें आयकलें, जाल्यार वास्तुशास्त्राचेर तुवें कितें आयकलें, वाचलें, जावं स्विमींग कशें करप, कितें हें आसा, यूज आसा, जावं वेरियस. तूं खंय तरी कोणाक तरी सांगूंक शकता, कळना जाल्यार खंय तरी तुका ती गजाल यूज जाता. आपल्या सेक्टरा भायले गजाली भायर शिकत रावपाचे किंवा शिकत आयकत रावपाची गरज रावपाचे. आसा, गरज आसा, गरज आसा. आनी तूं तितलो तूं अपडेट जाता, तूं अपडेट उरता आनी अपडेट आसप खूब गरजेचें म्हाका दिसता. आतां तुका खबरच ना, तूं एकाच फिल्डान आसा, तुका पॉलिटिक्सान कितें जालें तुका खबर ना, स्पोर्ट्सान कितें जालें तें खबर ना, इकॉनॉमिक्स तुजी स्ट्रक्चर कितें आसा ती खबर ना, जाल्यार फायदो ना. तुका चारूय गजाली तुका खबर आसपाकूच जाय अशें म्हाका दिसता. स्पेशली जे कोण मिडियार आसता तांकां. सारकें. सर एक एज अ तुमी पेरंट आहा म्हणून थोडे एक पेरंट्स टीप दिवचे जेणे करून एक ते आपल्या भुरग्यांक सुद्दां एक बऱ्या तरेन संस्कार दिवन एक अपग्रेड करपाक शकता किंवा वयर काडपाक शकता. थोडे जाण प्रेशर घालता आसतले भुरग्यांचेर फक्त तूं बाबा शीक शीक म्हणून. थोडे डिफरंट हितूर थोड्यांक भायल्या गजाली खबरूच नासता, एकूच गजाल खबर आसता, सो त्या वेन ते ट्रीट करता. म्हणून म्हणटा की तेजो तुमकां चारूय सायड खबर आसा. सो एज अ भुरग्यांक कशें ट्रीट करप कितें करप? भुरग्यांचो इंट्रस्ट खंय आहा, खंयच्या लेवल ते चिंतता, कितें चिंतता,
हेचेर विचार करप गरजेचो आसा. तेका तुजो इंट्रस्ट खंय आसा. पूण अशें ना की तो चिंत्ता तें 100% शुअर आहा ना. हेजो हं, तूं पेरंट्स म्हण तुका खबर आसा बाबा त्या फिल्डान गेलो जाल्यार आयज त्या फिल्डान कितें आहा. हं. तें तेका समजोवन पटोवन दिवपाची खूब गरज आसा. आतां सपोज ओके. संगीत क्षेत्रांत गेलो जाल्यार तूं कंटिन्यू त्या क्षेत्रांत तुका वचपाक जाल्यार तुजी मेहनत कितली आसा, कितलें तुजें डेडिकेशन आसपाक हं, जाय, कितलें तुजी रीच आसपाक जाय, हं, कितलो तूं परफेक्ट जावपाक जाय. आयज कितलेशेच सिंगर आसा, हं, कितलेशेच कंपोजर आसा. सो कॉम्पिटिशन लेवल खंय पावला. मग हं, त्या लेवलाचेर पावसून तुजी स्टडी कितली आसची हं, पडली. जो इंट्रस्ट बाबा खरेंच तुजो 1-2 वर्सां पर्यंत उरतलो काय हं, लायफ लाँग पर्यंत उरतलो. हें एज अ पेरंट्सान समजोवपाक गरजेचें आसा हें म्हाका दिसता. आनी जेन्ना तूं आपल्या भुरग्याक समजयतलो तेजी गजाल, तेजे हं. पॉयंट्स, प्लस पॉयंट, हं. वीकनेस, तेन्ना तूं बरो हं. डेव्हलप करूंक शकता हें दिसता म्हाका. सर म्हाका एक अशें विचारपाक तुमकां आवडटलें, की तुमच्या लायफांतले खंयचे मेमोरीज आहा तुमकां शेअर करपाक खंय दिसता अजूनय याद येता? मे बी स्कुलांतले आसतले, चायल्डहुडांतले आसतले, भायर केन्ना घडले आसतले? चायल्डहूड चायल्डहूड म्हणजे आमी 10th म्हाजो चेडो अंदू 10थाक आसलो. म्हाका 10थाक तेजी हांव ती गजाल सांगल्या. आमी वेळग्या रावतालीं, रेंटाक रावतालीं. तेन्ना हांव, म्हजो फ्रेंड निलेश च्यारी म्हणून, रूपसिंग राजपूत आनी नागेश मनोरकर हे वांगडा आमी शिकताले वेळग्या. आनी आमी हॉटेल चलयताले आनी त्याच एक रूम आसलो आनी त्या रूमान आमी बसून मॅथ्स स्टडी करप. 2 जायसर, 1 जायसर आनी एक वेळ आमी 3 जायसर बसले आनी थंय एक शॉप आसलें भटाचेंच, अण्णू भट म्हणून. तो 3 एवरी डे येतालो आनी आमकां खबर ना. हं. आनी ठाक, ठाक, ठाक आमी भियाले सामके, अक्षरशा भियाले. म्हणले कितें तरी भानगडी आहा ह्यो. मागीर तेका दुसरे दिसा आमी त्या टायमार जागेर रावले आनी तेन्ना उमेद न्हू. आनी आमी तेका पळयलो जाल्यार हो म्हणले डेली येतलो, आमी डिस्टर्बान उरतले. म्हणले हं. आमी मजा करुया हेजी, मजा घेवया. एक दीस एका आमी बरेशे एकटे गेले, रावलो हं. आनी चारूय सायडीन तेजे फार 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 मारले. ओके. तो भिवून गेलो आनी ते मनशान तो येवपाचो बंद जालो. मागीर तो कित्याक येतालो, तो आपलें शॉप आसा, हं. जावं चोरी जावची न्हू, अशें कितें तरी ते मायंडसेटान तो येतालो. पूण ती गजाल म्हाका भुरगेपणाची अजून याद आसा. अशें म्हाका आनीक हेजेरूच विचारूंक जाय दिसता, की तुमी कितें कितें मस्तेपणां करताले तेन्ना? मस्तेपणां आमचे कडेन टायम खूब आसलो मस्ती करपाक. आमचे कडेन मोबायल नासले तेन्ना. हं. वेरियस गजाली आसात ज्यो ओपन करूंक शकना. पूण आसा, पूण आमी मस्ती करताले. पूण हं. तेजे वायट परिणाम आमचेर अजून पर्यंत कांय जावंक ना. ओके. बऱ्या बऱ्या हितून. बट एज अ पॅरंट म्हणून तुमी हेवूय सांगतात, की मस्तेपणां तर खूप गरजेचे डेव्हलप गरजेचें करता आसता. आपल्या. तूं डेव्हलप जाता तुजो. हं. तुजी कॅपेसिटी कळटा, हं. तुजी वागणूक कळटा, तूं कितें करूंक शकता तें. हं. हांव ल्हान आसतना आमी 4-5 जाण इवन नाटकाक सुद्दां आमी लेट हं. चलोन वयताले. आनी आमकां कोणें तरी सांगलें बाबा ती वाटेक खंय तरी भुतां आसता. भुतां हात दाखयता, हें दाखयता. एक्चुअली कांय नासता तें. ओके. सो एक्चुअली तो भूत आसता? भूत अजून पर्यंत दिसूंक ना म्हाका केन्ना. पूण आमी वयताले रातचे नाटकां हं. पळयताले. 11थाक 12थाक आसतना हं. वेळग्या आसतना आमी वयताले. दुसऱ्या हं. गांवांनी नाटकां पळयताले. म्हाका इंट्रस्ट आसलो, बाकीच्यांक इंट्रस्ट नासलो ते म्हाज्या खातीर ते येताले आनी पळयताले आमी. आनी तीच आमची हं. मस्ती त्या टायमार. त्या टायमार ती मस्ती हं. अशी लेट येवप, हें करप हं. म्हणल्यार. आनी म्हळ्यार पेरंट्साची दापोवणी बीन खाताले आसतले. आसले लेट कित्याक अशें भोंवता. हां. पूण अशें तितली मस्ती ओके. अशी खास अशी ना रे. पूण आतांचे भुरगे जे मस्ती करता पळय तशें ना. आतांच्या भुरग्यांक इझी मेळत गेलें. हं. इझी मेळपाक कारण आमीच पेरंट्स आसा हें म्हाका हं. दिसता. कित्याक आमच्या पेरंट्सा कडेन तितली कॅलिबर नासली, कॅपेसिटी नासली, फायनान्शियल हें नासलें, स्ट्राँग हं. नासलें की आमकां जाय जाय तें दिवपाक. हं. आनी आतां आमच्याच भुरग्यांक आमीच बिगडत वयता हं. अशें म्हाका तर रियलायज जायत वयता. प्रत्येक गजाली तांकां ईझी करून दिल्या, ईझी करून. हं. आमी एक पॅरागॉन चप्पल, पायल चप्पल कितलींशींच वर्सां स्कुलान घालून वयताले. हं. ओनूचो ड्रेस फुडल्या वर्सा घालताले. हं. व्हडल्या भयणीचे हं. बुकां जीं उरलेलीं तीं आमी यूज करताले. सो आतां तें उरूंक ना. हं. आतां इझी मेळत, इझी मेळपाक तें आमचें फायनान्शियल हं. स्टेटस वाडत गेलां. हं. आमी तेका इझी प्रोवायड करीत हं. गेले आनी इझी प्रोवायड तेंकां इझी मेळ्ळें आनी तें त्रासदायक जायत वयता अशें म्हाका तरी दिसता. येस. सो एक शेवटचो प्रश्न आनी मेन प्रश्न म्हाका दिसता, की फ्युचरान डिजिटल मिडिया आतां वाडत वयता.
सो फ्युचरान सगळ्यांना एक्टिंग एंड डायरेक्टर्स अशें जायत वयतले. हं, सो हेजो फ्युचरान स्कोप खंय आसा किंवा एंड आसा जाल्यार खंय पर्यंत एंड केन्ना येतलो हेजो? हेका एक्टिंग फिल्डान म्हाका दिसता एंड येवचो ना. एंड येवंक शकना. कित्याक तो एंडलेस प्रोसेस आहा. तूं शिकत रावत तें कमी जावचें ना. तुजें शिक्षण म्हणटा आमी कमी जायना. तूं आयज कितें शिकलो, फाल्यां कितें शिकलो, ते चेंजीस जायत वयता. डिजिटल प्लॅटफॉर्मान स्कोप खूब बरो येवपाक शकता. पूण तेजो बरो विचार करीत आनी बऱ्या माध्यमान आनी तेजे फॉलोवर्स त्याच फिल्डांतले फॉलोवर्स तुका थंय मेळप खूब गरजेचें आसा. अशें म्हाका दिसता आनी डिजिटल प्लॅटफॉर्म आसा. बरो येवं शकता. जो कसो तूं डिपेंड तुजें मायंडसेट कितें आहा. तूं कितें कॅप्चर करूंक शकता, कितें कव्हर करूंक शकता, कोणाक कव्हर करतलो, कितें कव्हर करतलो. जावं डिजिटल आसून तूं कितें लोकां पर्यंत पावयतलो. डिपेंड तुजेर. सर एक शेवटची मेसेज तुमी एक आमच्या सारक्या युथांक दिवची, जेणे करून आमी एक फुडल्या फ्युचरान आमचो फ्युचर ब्रायट करपाक शकता. फ्युचर ब्रायट करपा खातीर तुजो पॉझिटिव्ह आसपाक जाय. सदांच तुजे कडेन कितें वायट गजाल जाली जाल्यार तुवें चिंतपाक जाय आरे हें जालें मरे. थंय ड्रॅग जावन वचोंक जायना. फुडें वचप, ट्रॅव्हल करीत लायफ चलता चलता तुका लायफ खंय व्हरत तें सांगूंक शकना. तुज्या लायफान खंय पर्यंत पावता. आतां म्हाजेच आतां एक एक्सपिरियन्स सांगता. हांव डिरेक्शन एक्टिंग करतां. आमचे प्रोफेशनली लॉजिस्टीक मॅनेजर एका कंपनीचो आसा. सो तेवूय सांबाळटा, हेवूय करता. म्हाका हालींच एका कंपनीन एक वॉयस मॉड्युलेशन, कम्युनिकेशन आनी बॉडी लँग्वेजी खातीर एक सेशन कंडक्ट केल्लें आनी हांव थंय गेलों आनी हांवें तें एन्जॉय केलें आनी म्हाका खबरूच नासलें हांव इतलें करूंक शकतलों. हें हांव चलत रावलों त्या फिल्डान आनी तुका खंय ना जाल्यार खंय तुका क्लीक जायत वयता. आयज थंय गेलो, फाल्यां आनी खंयची कंपनी आपयतली, आनी कितें जातलें. हें वाडत वयतलें. तुजें पॅशन, तुजें डॅडिकेशन आनी तुजो मायंड बॅलन्स हे तुवें हालोवपाक दिवपाक जायना आनी थोडी फार देव आसा, देवाचेर श्रद्धा आसपाकूच जाय आनी तो सपोर्ट करता तुजें बॅलन्स सांबाळपाक. तुजें मायंड बॅलन्स सांबाळपाची खूब गरज आसा, अत्यंत गरज आसा आनी युथाक तुमच्या सारक्या खूब बरें प्लॅटफॉर्म आसा, खूब रिसोर्सीस आसा. तेजो यूज करचो, तेजो बरो वापर करचो आनी पॉझिटिव्हिटी स्प्रेड करीत रावप तुमी. कित्याक यूथ म्हणटकूच फुडलो हें आमचो म्हणटा संवसार चलोवपी तुमीच आसा. सो तुमचे कडल्यान कितें न्यू कितें तरी येत जाल्यार आमचे सारके जाणटेले कितें तरी शिकत रावतले तुमचे कडल्यान. तर एक्चुअली तुमी जाणटेले न्हू, आमी जाणटेले म्हणपाक शकता आमकां, कारण आमचो ब्रेन खंय तरी मोबायलान स्टक जाल्लो आसा, खंय तरी डिजिटलान स्टक जाल्लो आहा. भायर सरप खूब गरजेचो आसा. खूब गरजेचें आसा. तूं कट ऑफ करपाचें खूब गरज आसा. तुका कळ्ळें आयज आनी खंय तरी आयज एक वाचलें तो म्हणटा पोस्टर काय कितें तरी स्टेटस मारता पयलो. म्हणजे फनी तो लास्ट मोबायलूच सांगता खंय एका आपल्या पात्रांवाक साहेब मातसो आतां एक 5 मिनटां खातीर म्हाका सकयल दवर मरे म्हणून. सो मोबायल इतलो हें जाला. सर एक हॉनेस्ट रिव्ह्यू दिवचो आमच्या पॉडकास्टा बद्दल. तुमकां कशें दिसता पॉडकास्ट? तुमी थोडे व्हिडिओ सुद्दां पयले आसतले. हांवें तुजे व्हिडिओ खूब पळयल्या. तुजे कॉल इन अ फ्रेंड परतून हांव तुजे स्टार्टिंगचे व्हिडिओ पळयले, आनी लेटस्ट पळयले. पूण तूं जें खूब डेवलप जायत गेला. तुजी टीम वाडलेली ती पळयल्या. आयज मिसेसीक सांगलें मे बी हांवें तुका विचारून तुमी कितले जाण मागीर तें म्हाका बरें दिसना न्हू. आमगेर तूं येता जाल्यार हांव तुका वयल्यार तुमी कितले जाण येतले अशें विचारूंक शकना. पूण हांवें मायंड आसलें की तुजी फूल टीम येतली. तुजी टीम वाडत गेल्या आनी तुजी इंटरव्यू हांव पळयतालो थोडी आतां पळयतां. तुजी घेवपाची स्टायल चेंज जाल्या. प्रश्न तुजे चेंज जाल्या. तुजी क्वॉलिटी चेंज जाली. एडिटींग क्वॉलिटी चेंज जाली. ग्रोथ करीत आसा अशें म्हाका तरी दिसता. हांवें पळयल्या उपरांत तूं फुडें ग्रोथ करीत रावतलो. बरे ब्रॉडकास्टर तूं करीत रावतलो. बरे तुका इंटरव्यूर मेळत रावचे अशी मनासून इच्छा. थँक यू सो मच. येस, थँक यू.